आज लोकसभे भितर आमचे देशाची फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामनजी हांच्यांनी बजेट दवरली। देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीचेर एक बऱ्या तरेचे बजेट निर्मला सीतारामन हांच्यांनी मांडले। जे बजेट ह्या देशातले युवक आसत, महिला आसत, किसान आणि हातूंतले सगळे गरीब श्रीमंत ह्या सगळ्या जाणांक बऱ्या तरेन बेनिफीट जावपी अशें बजेट आसा। ह्या बजेटा भितर खास कॉन्सन्ट्रेट केल्लें आसा तें एम्प्लॉयमेंट यूथ। म्हणजे येणाऱ्या 5 वर्सां भितर 4.5 कोटी पेक्षा जास्त यूथ हे तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं जाय म्हणून ह्या बजेटान विविध अशें प्रोविजन केल्लें आसा। एज्युकेशनाच्या बाबतींत म्हणजे एज्युकेशन एंड स्किलिंग हातूंतय तितलेंच म्हत्व दिल्लें आसा। म्हणजे हायर एज्युकेशनान शिकपी भुरग्याक ताका इंट्रस्टा भितर रिबेट दिवप, ताका तें लोन अवेलेबल करून दिवप आसत, किंवा मुद्रा लोन जे आसा त्या मुद्रा लोनाच्या माध्यमांतल्यान सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय म्हणून 10 लाखा वयल्यान 20 लाख पर्यंत लिमीट वाडयल्लें आसा। आनी ताका लागून विविध माध्यमांतल्यान ज्यो कंपनी आसा तांकां इन्सेंटीव म्हणजे नवीन जर एम्प्लॉयमेंट जनरेट केलो ताका जाल्यार प्रोविडंट फंडाच्या माध्यमांतल्यान किंवा इतर बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां इन्सेंटीव स्कीम जी आसा ही ह्या हातूंतल्यान हे केल्ली आसा। सपोर्ट फॉर वुमन एम्प्लॉयमेंट तांकां जनरेट जावपाक आसत, तांकां ताचो बेनिफीट विविध माध्यमांतल्यान मेळपाक लागून ह्या बजेटा भितर प्रोविजन केल्लें आसा। रुरल डेव्हलपमेंट, कारण आमी गांव जर विकसीत जाले जाल्यार हळूहळू बऱ्याचदा आमी गांवांतल्यान लोक हे शहरान येवपाक लागतात, पण शहरांतल्यो फॅसिलिटी तर गांवांत उपलब्ध करून दिले आसत जाल्यार ते थोडेशे गांवांतूच रावपाक लागून प्राधान्य दितात आनी ताका लागून रुरल डेव्हलपमेंटाक सुद्दां ह्या बजेटा भितर प्रोविजन केल्लें आसा। MSME आनी एंटरप्रेनर्स तांकां सुद्दां एक एनकरेज करपाक लागून एक बेनिफीट मेळपाक जाय, तातूंतल्यान नवीन एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक जाय म्हणूनय तांकां बेनिफीट दिल्लें आसा। स्टँडर्ड डिडक्शन सॅलरीड लोक जे आसा ते 50,000 जे स्टँडर्ड डिडक्शन आशिल्लें ते 75,000 पर्यंत व्हेल्लें आसा। ताचो फायदो सॅलरीड लोक जे आसा तांकांय जातलो। इनोव्हेशन आनी स्टार्टअप ताकाय लागून एक वेगळे पद्दतीचें प्रोविजन ह्या हातूंत केल्लें आसा। एग्रीकल्चर सेक्टरान आमी म्हणटात की फार्मरांक तितलेंच म्हत्व दिलें, त्यामुळे नॅचरल फार्मिंगाक प्रोत्साहन दिवपाक लागून ऑर्गेनीक फार्मिंग हें जावपाक जाय, ताका लागून सुद्दां एक वेगळी सपोर्ट ह्या बजेटा भितर दवरिल्लो आसा। हे सगळें करता आसतना प्रधानमंत्री आवास योजना जी आसा ती 3 कोटी एडिशनल हाऊजीस बांदप हें करप आनी प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना जे फ्री रेशनिंग जे मेळटालें तें येणारी 5 वर्सां परत कंटिन्यू दवरप हें सुद्दां ह्या बजेटा भितर ताचें प्रोविजन केल्लें आसा। आनी त्यामुळे विविध अशें जेच्या भितर एज्युकेशन इम्प्रुवमेंट आसत, एम्प्लॉयमेंट आसत, हेल्थ कॅर आसत, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हें बजेट हे सगळ्या जाणां सर्वसमावेशक अशें हें बजेट आसा। आनी तातूंतल्यान ह्या बीग बूस्ट फॉर एम्प्लॉयमेंट आसत, स्किलिंग, एग्रीकल्चर, मिटिगेशन हे सगळे जे विशय आसात ह्या बजेटा भितर हेंच्यांनी केल्ले आसा। आनी म्हणून हें बजेट आमच्या ह्या देशांतलो यूथ आसत, फार्मर्स, वुमन आनी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हांकां हें बेनिफीट जाता आसतना त्या देशा भितर युथांक एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटी हे उपलब्ध जावचे। आनी आज आमी पळयतात की ग्लोबली जर पळयलें सबंद जगभर आज मंदी आसा, पण भारत देश ताका अपवाद आसा। आनी ह्या हातूंतल्यान ह्या बजेट जें आसा बजेटान दाखोवन दिल्लें आसा। आनी हें करता आसतना एडिशनल कोणाचेरूच आनीक टॅक्साच्या माध्यमांतल्यान कोणाक खर्चीक जावं जायना ती काळजी घेतिल्ली आसा। त्यामुळे हें एक पयले वेळाचेर देशाची एखादी फायनान्स मिनिस्टर कंटिन्युअसली हें अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या मार्गदर्शनाचेर आनी फायनान्स मिनिस्टरांच्या हार्डवर्कान तांच्यांनी एक बरें बजेट आज लोकसभेंत दवरलें। हांव आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचें अभिनंदन करतां, फायनान्स मिनिस्टर निर्मला सीतारामनजी हांचें अभिनंदन करतां, कारण एक बरें बजेट जें येणाऱ्या दिसांनी ताचो इफेक्ट जो आसा तो आमकां कळटलो। आनी हो देश फुडें व्हरता आसतना एक स्वप्न जें आसा की आमी जगा भितर नंबर 1 जावं जाय। आज आमी 5th लार्जस्ट इकॉनॉमी ऑफ द वर्ल्ड आसा आनी हळूहळू ह्या हातूंतल्यान 3ऱ्या लार्जस्ट इकॉनॉमी
चावपाच्या हातूंतल्यान एक बजेट ऐतिहासीक अशें बजेट आसा. हांव खरोखरूच त्या बजेटाक वेलकम करता, प्रधानमंत्र्याक अभिनंदन करता आनी ह्या बजेटाचो फायदो देशवासियांक मेळटलो अशी अपेक्षा करता. गोंयांक सुद्दां त्या तरेन तांच्यांनी हें म्हणिल्लें आसा की ट्युरिजमाच्या सेक्टर आसत, फिशरीज आसत, ह्या हातूंतल्यान सुद्दां गोंयांक लागून सुद्दां ताचो फायदो मेळटलो. थँक्यू.